Like, subscribe, and get notified. काकोड्या जंक्शनाचेर 4 रस्त्याचेर आणि तुम्ही पळोवं शकता सगळे कडेन उदक जाल्लें आसा आनी जे ऑक्सिजन जीम आसा ह्या जाग्यार ते ऑक्सिजन जिमाक उदक भरले कारणान जे हांगा कोण ते एक्सरसायज करताले जीम मारताले ते खातीर भायर येवन ते उदकाचें प्रबंधन आसा ते खंय तरी करीत आसात आनी हे मुख्य रिजन म्हणल्यार उदक भरपाचें म्हणल्यार ती खळी जी आसा ही तुमकां दाखयता हांव खळी जी ही पळयात ती जी खळी आसा ही खंय तरी फूल भरोन आसा आनी हितून भितर जी जायकाची पायपलायन आसा ती खंय तरी आसल्या कारणान हे उदक खंय तरी आडोन उरता आनी पळोवं शकता ही खळी पावसाचे पयलीं प्री मॉन्सुनाचे पयलीं खंय तरी ही निवळ करपाक जाय आसलेली ती केली ना आनी ह्यो सगळ्यो बाटल्यो सगळे कचरो आसल्या कारणान आनीकय ब्लॉक जाता आनी ह्या चारी वाटेच्यान उदक येयल्ले कारणान हे जे उदक आसा ते आडोन उरलेलें आसा आनी सगळ्यांच्या घरां कोणाच्या दुकानाक जिमाक तशें शिरलेलें आसा सो हे लोकांची मागणी आसा जाता तितले बेगीन हे उदकाक खंय तरी क्रॉसींग करची या खंय तरी एक ऑप्शन सो करून कितें तरी उदक घालून दिवपाक खळी मारून दिवची अशी तेंची मागणी आसा. पावस पडल्यान सगळो उदक भरलें आसा हांगा आनी सगळो रस्त्यार उदक सगळो आमची जिमा प्रॉपर्टी भितर भरल्या ही हांगा जायकाची हें आसा त्यो गटरां ब्लॉक जावन सगळें उदक आख्खें आनी सगळें उदक ब्लॉक जावन आख्ख्या भितर भरता आमची प्रॉपर्टी रस्त्यार कितलें उदक भरलें पळय हांगा सगळें बारीकसो पावस झडला आतां आनी इतलें उदक भरलें तेमकां व्हडलो प्रॉपर्टी सगळें बुडटा आमचें सगळें. PWD कांयच एक्शन घेतना ताका कांयच केना गटार बी कांय क्लीन केली कांय केलें ना सगळं तशें भरलें ब्लॉक जाल्ल्यान उदक भितर मारता आख्खी आमची ताजें रेग्युलर इयरली ते चालूच आसता हांगा मेन कितें जाता रस्तो कळना तुका एक्सिडंटूय जाता हेका लागून मेन प्रॉब्लेम तो जाता PWD म्हणटा पडोन गेलो ना ट्रेनिंग करपाचें काय ना उदक सगळें ब्लॉक जाता आख्खें. वार्ड कावन्सिलर आसा पळयना हांगा केन्ना तो मनीस घाता आपल्या हितून पूण फुडें कांय ना प्रोसेस मेन प्रॉब्लेम तो जाता उदक चड जाय आनी एक्सिडंट चड जाताय अशें पयलीं जातालें चालू ना हें वर्साचें वर्सावळीचें सामकें. Gaurish Sattarkar for Herald TV. Watch on Herald TV.